आदल्या आमदाराचो मायमोळ्या 7,000 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट आसा। तो वेटलँडांतल्यान भायर काडपाक तांणी स्ट्रॅटेजी आखली। कांय कावन्सिलरांक आनी एक्टिविस्टांक वापरून घेतले। परिणाम मुरगांवची फॉर्म्युला 4 सर्त रद्द जाली। मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान खंत उक्तायल्या। फॉर्म्युला 4 हो फकत खेळ न्हय तर एक आंतरराष्ट्रीय इव्हेंट। तो मुरगांवांत जाल्लो जाल्यार मुरगांवचें नांव संवसारीक पांवड्यार पावपाचें। पूण कांय कावन्सिलर, कांय एक्टिविस्ट आनी आदल्या आमदारान मेळून मोडटो घातलो, फकत आपल्या सुवार्थाक लागून। संकल्प आमोणकरान मिडियाक सांगलें, जो फॉर्म्युला 4 जो आमच्या मुरगांव गोवान येवपाचो आसलेलो, आनी म्हाका दिसता ते अजुनूय दिसता, कित्याक हांव अजुनूय फॉर्म आसा की एक बरो इव्हेंट, एक इंटरनॅशनल इव्हेंट जो आमच्या युथांक लागून आनी आमचे मुरगांवचे एक खंय तरी नांव एक वर्ल्ड मॅपार वयपाचें। तेका एक इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स हो कसलो बाकीचो नासलो, एक स्पोर्ट्स आसलेलो आनी म्हाका दिसता हो जावंक जाय आसलो। पण काही कारणाक लागून थोड्यांनी जेंच्यांनी ओपोज केलो आनी ओपोज हांव म्हणटा लोकांनी करूं ना, लोकांक सगळ्या लोकांक हो जाल्लो जाय आसलो। तेका ओपोज करपी फक्त थोडेच लोक आसले जेका स्वताचो स्वार्थ आसलेलो, सेल्फीश इंट्रस्ट आसलेलो। आयज थंयसर मुवमेंट करपाक लागून थोडे कावन्सिलर, थोडे एक्टिविस्टींक घेवन आनी आदलो आमदार जो आसलेलो हेंच्यांनी मेळोन हो विशय वाडयलेलो आसा। आनी हेंच्यांनी फक्त आपली पोळी भाजपाक लागून, आपलो स्वार्थ सादोवपाक लागून हो इश्यू केलेलो, कितें हेजेर बाबा ते आपले कितें कॉम्प्रोमायज करून काडटले म्हणून। आनी आयज ते दोनूय सायडीकसून ते फेलियर जाले, कित्याक मेन तेंचो इश्यू आसलेलो ह्या लोकांक कावन्सिलरांक फुडें काडून लोकांक मिसयूज करून तेंच्यांनी अशा लोकांक दाखयले की वो तुमकां त्रास जातले। लोकांक बाबडे कांय खबर ना, इवन लोक बोगद्यावयले लोक स्वता म्हाका सांगता की बाबा आमकां हो इव्हेंट जाल्लो जाय आसलो, आमी कोणूच ओपोज ना हे। बट ह्या आदल्या आमदाराक आनी कावन्सिलरांक आपलो स्वताचो स्वार्थ आसलेलो। आदल्या आमदाराचो जो मायमोळ्यात जो प्लॉट आसा 7,000 स्क्वेअर मिटराचो, जो थंयसर प्लॉट आसा आनी तो प्लॉट जो आसा तो आतां वेटलँडाच्या भितर आसा। सो तो वेटलँडांसून भायर काडपाक लागून ही सगळी तेंच्यांनी स्ट्रॅटेजी केल्ली। आनी तेका जर थंयसर जर वेटलँडांसून भायर तेजो जर समज तो प्लॉट येयलो जाल्यार तेका थंयसर एक व्हडलो प्रोजेक्ट जातलो, जो तेजो एक 100-200 फ्लॅटाचो प्रोजेक्ट जावपाचो असो एक व्हडलो तो तेका बेनिफीट मेळटा। ताका लागून तो फक्त लोकांक आनी कावन्सिलरांक यूज केला ओपोज करपाक लागून, कित्याक तो बेनिफीट तेका मेळोंक जाय आसलो म्हणून। जेन्ना डिसिजन गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें की बाबा जर लोकांक नाका, आनी हांवें म्हाजो स्टँड दवरलो, जर लोकांक हे नाका जाल्यार म्हाकाय नाका। आनी ते प्रमाणे हांवें चीफ मिनिस्टराक सांगलें आनी चीफ मिनिस्टर स्वता येयलो, सगळें इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत सीएमान अनावन्स केलें की बाबा आमी सद्या हो पोस्टपोन केल्लो आसा आनी वेन्यू शिफ्ट करपाचो आसा।